नमस्कार प्यारे भक्तों, क्या आप यकीन करोगे कि सिर्फ 5 बार एक दिव्य मंत्र सुन लेने से आपकी किस्मत पूरी तरह से बदल सकती है। आज मैं आपको वो गुप्त सी मंत्र सुनाने वाला हूँ जिसे सुनते ही आपके जीवन से गरीबी का नामो निशान मिट जाएगा। यह वही अद्भुत मंत्र है जिसे ऋषि मुनियों ने धन, वैभव और सुख समृद्धि पाने के लिए जपा था। कहते हैं भगवान शिव का आशीर्वाद अगर किसी पर बरस जाए तो धन की वर्षा इतनी होती है कि इंसान जितना चाहे उतना पैसा पा ले। लेकिन ध्यान रहे, यह मंत्र कोई साधारण शब्द नहीं है, यह मंत्र है महादेव का वरदान। जो भी श्रद्धा और विश्वास के साथ सिर्फ 5 बार सुन लेता है उसके जीवन में धन संपत्ति की गंगा बहना शुरू हो जाती है। तो अब समय है खुद को बदलने का, गरीबी को हमेशा के लिए ख़त्म करने का और शिव शक्ति को जगाने का। आखिर तक सुनिए, क्योंकि यह शिव मंत्र है एक अकल्पनीय धन प्राप्ति का राजा। तो बिना देर किए हुए चलो सुनते हैं भगवान शिव का चमत्कारिक दिव्य मंत्र को। मंत्र इस प्रकार हैं। ओम ह्रीं श्रीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं ओम। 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 ओम ह्रीं श्रीं नमः शिवाय। श्रीं ह्रीं ओम।
ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं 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 ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं
ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं
ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं
ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं
ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय श्रीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं नमः शिवाय